एके भाशेन म्हणटा मिरोवपाची गरज आसा तें दाखोवपाक की हूंय वच कसले कामाक जे मेरेन तूं जशें तुवें पयलेंच म्हणलें सस्टेनेबल टुरिजम तूं तरी तें सांगना लोकांक तें पावना आनी लोकां मेरेन ती गजालूय पावना आमी बी काबार जातले सायंटिफिकली सगळे काबार जातले सो न्यू जनरेशन पळय येता ती एक बरी संदी नवें गोंय नवें कोंकण नवी कोंकणी नवी भास परत रचनात येवपाक ती काबार करपाचे अपेक्षा ती बिल्डअप जावपाक कित्याक पुर्तुगेजान धामून धरली ही भास रोमी आसपाक जाय रोमी आसतली जे मेरेन लिमणो रोमी वाचपी आसा गोंयांत लिमणो एकूच देखून उरलो जाल्यार ताजे खातीर रोमी पुस्तक आसपाक जाय रोमी बरोवपी आसपाक जाय वाचपी आसपाक जाय गोंयकाराचे बुदार हात मारपाक सदां फाटी केन्नाच ते गोंयकाराक पटना ना जाल्यार तुका तें आय मी मायसेल्फ म्हणून तुवें सांगचें पडटा जावं इलेक्शन आंगार आसूं वा इलेक्शन पयस आसूं लोकांक फटोवपाचें काम करप ना जें काम जायना तें जावचें ना अशें म्हणप मन कोंकणी आसल्यार पुरो आनी ताका खंयची लिपी तरी येना ते मनशा बलेर आमी पावपाक जाय कळ्ळें तो मराठींतल्यान ग्रॅज्युएट जावं पूण तो कोंकणचो कोंकणी मनीस तेजे मेरेन आमचें मंडल पावपाक जाय तो मंडलांत पावपाक जाय तो कोंकणी कल्चरा कडेन व्हरपाक जाय भाशे कडेन व्हरपाक जाय लिमणो म्हणटा तो ओरल उलयता ते भाशेन